सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो समातेवा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता मातेवसो शुभ वर्तमान अवस्वर 5 आणि वळो 13 तावन 16 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 5 verses 13 to 16. मीठ आणि उजवाड. तुम्ही पृथ्वीचे मीठ. मीठ जर आळणी जालें तर कित्यान ताका करसान दिवची, भायर उडोवंक आनी पांयां तळां मस्तूंक शिवाय हेर कित्याकी तें उपकार ना. तुम्ही संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदलां तें शहर लिपोवन वराना. कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना. बघा घरांत असलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिवटो नेर दवरता. तसोच तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळोव. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. देवाचें उतर हे तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळोव. ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोव आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं. तुज्या म्हज्या आमच्या सर्वांच्या बऱ्या जिविता मुखांतर जावं महिमा बापा पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आमेन. सकाळीं कोण वेगी आयिल्लीं हांव चिंतलो म्हाकाच सांगा स्वता मिस्टर गुट उगडापे जातात म्हणून. पूण आमच्या भयणीन प्रिसिलान मागणें करतना कशें देव तुमकांय उगडापें करता म्हणल्यार म्हाका कळीच जालें. आनी ताजें उतार म्हज्या काळजांत तोपलें. देवाचें उतार आमकां सांगता की देव कुंभार आनी आमी माती. पूण आज कितें जालां म्हळ्यार देवाक माती केल्या आनी आमी कुंभार जाल्या म्हणाली ती भयण. देवाक माती केल्या आनी आमी आमकां जाय जाल्ल्या भशेन आमी देवाक तयार केलां म्हणून. कशें पळय तुमी तुमचें जेवण तयार करतात तशें. तशें आनी एका भयणीन ह्या वर्सा म्हाका हांगासर सुटका लाभली म्हणून मुर्त्यो आशिल्ल्यो, मुर्त्यांचे कुडके आशिल्ले म्हणाली. इमाज्यो मात आशिल्ल्यो न्ही, इमाज्योचे कुडके आशिल्ले. आनी न्हय आसलेल्याक हांव वय आशिल्लो म्हूण पातयेवन जीवन आशिल्ली. पण हांगासर ह्या वर्सा वस्तरेतीर केल्ल्या वेळार म्हाका जो आसा तसो हांव म्हणल्याची खरी वळख जाली म्हणून त्या भयणीन देवाक अर्गां दिली. वय मू तुमकां जाल्या की वळख आसलेल्याची वळख जाल्या. जावं ना? जावं ना जाल्यार वेळ आयला आराधनासो आसलेल्याक पातयेवसो. वेळ आयला आराधनासो आसलेल्याक पातयेव. हांवें 33 वर्सां पर्यंत आसलेल्याक वळखोंक ना. नासलेल्यांक वळखून तें आसलें म्हणजे चिंतून जियेल्लो. पण जेन्ना म्हाका वळख जाली पयलीं आसलेल्याची त्या दिसांत हांव हो दीस पर्यंत त्या देवाची वळख दिवंक देवान म्हाका फावो केलें. आनी तुमकां ती वळख जाल्या तर भाव भयणीनो उरले तुमचे कितले दीस उरल्यात ह्या वर्सां उरल्यांत. तुमी हर एकल्यांनी आसलेल्याक प्रगट करीचे. कोणाक? न्ही नासलेल्या. देखून तें उतार बरें आमच्या काळजान रोमोवन दी. आमी कोण? कुंभार. आमी कोण? तो कोण? हां, तुमी कुंभार जायनाकात आनी दुसऱ्यांच्या माथ्यार कोंबार दवरिनाकात. आमी कुंभार जाल्यार कितें जाता? हेरांच्या माथ्यार कोंबार दवरता. कोंबार म्हळ्यार समजता तुमकां? कोंबार दवर रे ताजे उपरांत बाटी उखलून दवरता म्हणटात. वय मू पयलें कोंबार दवरतात ना जाल्यार पळोवया तुमी पोवलेच्यो कोंड्यो दवरतात. हांवें केदां म्हणचे जालें
नोंड्यो नोंड्यो दवरतात माथ्यार तुमच्या खोंड्यो म्हणून, मिवणे मिवणे दवरतात तुमच्या गांडीक निवणे म्हणून. आता बरे असतात तुम्ही दवरला तुमकां माथ्यारी कोंड्यो दवरल्यात आनी पंदाय निवणी दवरल्या तुमकां. तशें जावंक नजो, ह्या फुड्यान तशें जावंक नजो. देखून झोंबरो संवसार आज हर एक वर्सा तिंच वाचपाक काडटा आनी त्याच प्रमाणे संवसारी रितीन ती नियाळ करता. पूण देखून आज तुका आनी म्हाका देवान काल प्रेरण दिलें, आमकां ह्या घडये येतावन निमाण श्वास पर्यंत कितें गरजेचें म्हणलें दाखोवन दिवचें. देखून आमी पयलीं आयकुया एफेसकारांक पयल्या पत्रांत आनी आवास्वर 4 आनी वळ 17 ते 25 पर्यंत आयकुया. एफिशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 17 to 25. वयर कितें बरयलां? क्रिस्तस हवे नवें जिवीत. नवें जिवीत आमी हर एक दिसा वय न्ही, दीस नवो वय न्ही, दीस नवो गी परनो, फाल्यांचो दीस, कालचो दीस. तुम्ही कालच्या दिसा फाटी वतात की फाल्यांच्या दिसा राखून रावतात? वय मग तुम्ही जेवचें खाण आज जेवलें, कालचें घेवचें, परचें बेलशेरलें, आयचें ताज्या. वय मग कालचें दिल्यार कोणाक जाय, कोणाक जाय? वय गी न्ही, नवें गी न्ही. आमी सवचें वारें, कालचें घेवचें नवें, आयचो उजवाड. वय मग वेळापाच्या ग्रंथांत वसव 3 आनी वळ 22 सांगता. बुक ऑफ लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22 कितें म्हणटा? सर्वेस्परसो विश्वासी मोग पळय आनी गे, सर्वेस्परसो विश्वासी मोग केदींच संपना, तो केदींच सोंपना, ताच्या काकुळतीक केदींच अंत ना, केदींच अंत ना. हर सकाळी ती नवी नवी नवी, हर सकाळी नवी. देवाचो मोग नवो, देवाची कृपा नवी, देवाची जाणवाय नवी, देवाची शांती नवी, देवाचें समाधान नवें. वय की न्ही? कालच्यो शांती आज दिता तो तुमकां? सांगा, कालचोच उजवाड आज दिता गी, कालचोच मोग आज दिता गी. चिंतून पळया नो, वय की न्ही? देखून ते देवाच्या वचनांत सांगता हर सकाळी वास, हर सकाळी ती नवी, हर सकाळी ती नवी. खरेंच वर्ते तुझे विश्वासीपण आनी नवें दिवच्यान तो विश्वासी. आमी कित्याक जाल्या नवें दिवच्यात कंजुसी. देवाक नवें दिवच्यान आमी कित्याक जाता कंजुसी? आमी जाय जे नवें दिवच्यात विश्वासी. सकाळी उठल्या घडये ताची स्तुती करूंक, ताका अर्घ दिवंक, ताका वगळसूंक, ताका नांव वाडूंक. नव्या नव्या रितीन, नव्या पळय न्ही, आज नवो मनीस हांगा आयला न्ही, दिसता तुमकां? म्हळ्यार रामसुजील सान पोरना म्हणची ती नाका. पळय आनी एक लागीं हाडला, मात्र उडोवले भावान उलो केलो, बेळ्यान साहित्य आसा वावर हाडी आनीक नव्यांक धाड. कोणाक? पोरन्यांक न्ही, आनीक नव्यांक विंसून काड आनी धाड. देखून हांगा कितें आमी आयकलें, कितें बरयलां वयर? क्रिस्त सवें नवें जिवीत. कोण क्रिस्त सवें जियेता ताजें जिवीत हर एक घडी नवें जाता. भावां भयणीनो, कोण संवसारा सवें जियेता ताजें जिवीत केन्नाय पोरनेंत जावन उरता. मागीर पाटये कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत वचो 5 वर्स 17 कितें म्हणटा? क्रिस्ता सवें तूं आसाय तर पोरनें गेलें, वळोन गेलें, सगळें नवें जालें म्हणटा. आयका, तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त तेंची येता, क्रिस्त थंय मात्र तुजें जिवीत नवें जाता. न्ही गांव बदलिल्यार, न्ही तुजी मुस्तायकी बदलिल्यार, न्ही तुजो वेस बदलिल्यार. सारकें समजून घेया, तुजें म्हणजे आमचें जिवीत केन्ना नवें जाता? वास, कोण एकलो क्रिस्त तेंची येता, तूं आनी हांव आमी क्रिस्त थंय जियेता जाल्यार तो एक नवी रचना, तो एक नवी रचना. पोरने तें गेलें, खंयचेच पोरनें थंय रावनात. क्रिस्त सवें तूं जियेता जाल्यार खंयचेच पोरनें आदलें हें फाटलें जिवीत तूं धरून रावनाय. भावा भयणीनो, देखून आमी म्हणटा हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजा, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू,
हांव नवो जाला जेजू. ह्या जेजूच्या एकवटांत हांव सदांच नवो देखून म्हाका तुमकां उक्त्यान सांगता, काल हांवें दिल्ली शिकोवन म्हाका आज उडासना. तुमकां उडास आसा जावं पुरो. काल केल्लें जेवण आनी म्हाका आज उडासना तुमी सारल्यार. तें कितें जालां? उडासकाची गरज आसा. पूण कितें गरजेचें? आज नवो दीस उदेला वय मू. दीस उदेला म्हाका दीस उदेला. जेजूक म्हज्या अर्गा देवचो दीस उदेला. दीस उदेला म्हाका दीस उदेला. जेजूक म्हज्या देखून भाव भयणीनो, नवो दीस आनी जायत्यांक थोड्यांक हांगा नवो जागो जावंक पुरो. नवो वेळ वो, नवो संदर्भ वो, नवो अवकाश वो. नेंगी पोरनेंगी जावं पुरो तुमी थोडे बसल्या जाग्यार बसल्यात, उठल्या नवो जागो वो. कोदल खंयचे आसूं दी. सकाळीं सकाळीं येवन बसला आमचो भाऊ. 2 दिसांक मुखार येवन बसूंक जावना. पयले फावटी पळोवन खंय थावन आयलाय. काल मेळून विचारलें ताका. दुबय थावन आयला, गांवांत खंय. उरवासो अशें उलोवन 2 दीस अशें तूं आयला. पयले फावटी आयिल्लो आनी अशें सगळ्यां सांगाता मेळोन ताळयो पेटोवन हात उबारून अशें सुडसुड्यान तो आयकता. आज पळय ताळे मुखार बसला लायनाल. मा भयणीनो, ही जायची तुजी उर्बा. अशें जायची तुजी उर्बा. काल हांव फाटी आसलो, आज हांवें मुखार येवचें, फाल्यां आनीक मुखार वचायचें. ही हांगान बसता तिका जागो तुमी रेडी दवरनाकात, बेनाकात, रिजर्व दवरनाकात. हांव तुमकां परमिशन दिता. केदाळे येवन दी. आयल्या पयलें बसोवन दी, मागीर आयल्या फाटीं बसोवन दी. बेनाकात, रिजर्वेशन ना हांगा. जेजू थंय नवें जिवीत. आतां तें नवें जिवीत आमी कशें जियेचें देवाचें उतार आमकां सांगता. आयका. सोम्याच्या नांवान हांव तुमकां सांगता. पावलो आमकां उलो दिता. सोम्याच्या नांवान उलो दिता. देखून आमी तुमकां सोम्याच्या नांवान तूं उलो दिता. कितें उलो दिता? तुमी ह्या फुडा या फुडा. वडोली सांगला भावान, पयलेंचें सोडा, आदल्यान सोडा, फाटल्यान सोडा. उडासा काडी नाकात. बक्षुना जाल्यार बक्षिया. कोणाचो द्वेश नाका, कोणाचो राग नाका, कोणाचो मोसर नाका, कोणा विशयान कितें चिंता नाका, कोणा विशयान कितें खबऱ्यो नाकात. सांगला की ना? देखून ह्या फुडा अनभावार्थ्या बरी जियेवचें न्हय. आन भावार्थी म्हळ्यार कोण? भावार्थ नातले न्ही, जेजू एकवटान नातले. कोण जेजूच्या एकवटान ना तर ते आन भावार्थी. भावार्थ कोणाचेर आसाचे? तुजो आनी म्हजो आमचो. धर्माचेर न्ही, जातीचेर न्ही, संस्थाचेर न्ही, वडिलांचेर न्ही, सभेचेर न्ही. कोणाक आनी की भावार्थ उपजोंक ना जेजूचेर, ते आन भावार्थी. देखून हांवें सांगता तांचें जिवीत नवें जायना, पोरनेंत जाता. आनी कशें पोरनें म्हणलें जेजू आमकां दाखोवन दिता. ह्या फुडां तुमी आन भावार्थ्यां बरी जावंक नजो. तांचें चिंतप सार नातलेलें. म्हळ्यार तांचें चिंतपा सार ना, पोकळ तांची चिंतना. उडोली भावा मातासान उबे रावन मागता तुमी आयकले. इंग्लिशान मागले थोड्यांक समजोना जावं पुरो. तो काम करच्या जाग्यार कितें सगळें ताका आयकूंक मेळटा. म्हळ्यार उलोवचें पोसडेपण, बुरशें, बास्कळपण. त्या मध्ये ताणें रावचें आनी एक सेक्युरिटी गार्ड जावन ताणें काम करचें. कठीण परिस्थिती. देखून तो सार नातलें तांचें चिंताप. तांच्या गिन्यानाचेर अंधकार पडला. ना, तांकां समजणी ना. कित्याक? सताची समजणी, नितीची समजणी, जिविताची समजणी तांकां ना. तांकां समजणी संवसाराची मात. खावो पिवो जावो मात जावो. खावो पिवो रोटी कपडा और आनी कितें. पूण तुका म्हाका आमकां रोटी कपडा और मकान गे. तुका आनी म्हाका आमकां कितें? ह्या नव्या जिवितांत कोलॉसेकारांक बरोवन सांपावल म्हणटा न्ही, यावस्वर 3:11 जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां लाभलेल्या नव्या जिवनांत आमकां भेदभाव, ग्रीक म्हणलो, जुदेव म्हणलो, सितियान म्हणलो, गुलाम म्हणलो, धनी म्हणलो, ग्रेस्त म्हणलो, दुबळो म्हणलो, दादलो म्हणलो, स्त्री म्हणली, भेदभाव असो नजो म्हणटा. आयका. ह्या नव्या जिवनांत ग्रीक आनी जुदेव, सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत केल्ले, ह्या सुन्नत जावंक नातलेले, अनागरीक, सितियान, गुलाम गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेदच ना.
क्रिस्तस सगळा हे जाय जे जिवीत तुझ्या आणि म्हणजे आमचे क्रिस्ताच्या एकवटांत असताना क्रिस्तस सगळ्यांक तुका जेजू म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय म्हाका जाय तुका सर्वांक सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आणि संसारासो एकच मात्र धनी तो सत्यवंत बळवंत नीतिवंत देव तो सर्ग आणि संसारासो एकच मात्र धनी क्रिस्तस सगळा क्रिस्तस सगळ्यांक क्रिस्तस सकट सकट Jesus is for everyone and Jesus is my everything. He is my everything. He is my all. He is my everything, both great and small. He gives his life to me. Thing new is my everything. What about you? Makes everything? मला किती समजाले तो आज समय तू जी येतं झालं सगळे नव्यान पुरपुरची गरज ना हें बरें ना तें बरें ना ही करपाल्या ती करपाल्या ना जेजूच्या मोगांत असल्यार हांवें एक व्हिडिओ पळयल्लो ऑफिसा वेसो घोव सकाळीं सकाळीं ब्रेकफास्ट केल्या आनी हो मोबायलार काल पळोवन पळोवन खावनूच आसा प्लेट खाली जाता ना बायलेक म्हणटा घाल म्हणून थंय केल्लें कांय ना पुरो खाली जाला वो घाल म्हणटा ना ती कितें करता तिच्या वाटल्यांत आसलेंत तिका दवरलेली एक चपाती काडटा आनी हाज्या प्लेटीन घालता आनी त्या दीस हाजे खातीर उपाशी रावता ओ नवे जावं परत तिका खावंक मेळना जेवंक मेळना पूण संतोश मेळ्ळो की ना त्याग केल्ले आसो मोग दाखयल्ले आसो हांव जेवंक ना जाल्यार तो पोट भरून जेवलो आनी गेलो म्हणलो तुमकां जायना तुमी दुरसातात हाजें पोट फुट्टोंक म्हणून अनभाव ते तशें म्हणटात इतलें खावन हांगा गेलो हाजें पोट फुटाना जाय तशें न्ही कितें आमकां त्या नव्या जिवनांत आसा संतोश शांती समाधान आतां फाटी देखून अनभाव ते बरें तुमी जियेनाकात तांच्या चिंतपांत तांच्या जिणेच्या सालींत सारना देवाच्या जिवितान तांकां वांटोना मात्र न्ही देवान जेजू थंय बसयलेल्या जिवितान तांकां वांटोना तुका आनी म्हाका आमकां सांगिना कसलो वांटो दिला जेजू थंय तुका आनी म्हाका आमकां शांती समाधान संतोष मोग मैपासो दया मया काकलो तो सुटसुडीत उर्बा उमेद जानवाय गिन्यान समजणी वय की न्ही दिवं ना म्हाका दिल्या तुकाय दिल्या तुमकांय दिसय सगळ्यांकी तांकां वांटोना तुका आनी म्हाका आमकां कसो वांटो मेळ्ळा पळया संवसार दिना भाव भयणीनो संवसार दिवंक की सकना जोच्या वांजेलांत तो 16:27 सांगता न्ही जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 कितें म्हणटा जॉन 14:27 समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता तें समाधान हांव दिता तुमकां शांती आनी म्हजें समाधान तुमकां दिता म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता संवसार असलें समाधान दिवंक सकना ऐका न्ही ग्रेस्त मनशांक समाधान आसा आज बरें बरें न्हेसो न्हू आठ नेट कर बरें कर तकल्याच्या माथ्या तावन पांयाच्या तळा पर्यंत बरें कर ब्युटी पार्लर वचून सगळ्या मुखार न्हेसल्यार समाधान आसा संवसार तुमकां असलें समाधान दिवंक सकना तुमी कंत काडची सोडा देखून म्हज्या भुरग्यान म्हाका वळखल्यान तुमी कंत काडची सोडा तुमी भियेवचें नाका भियेवचें नाका आमी कंत काडटा गे तुमकां कंत आसाय म्हाका 29 वर्सां केदाळ म्हजी कंत म्हणली म्हाका येवंक ना आनी येवची ना भियेवचें नाका कोणाक केदाळ हांव भियेना खंयच्याकी भियेना म्हळ्यार अहंकारी म्हणजे ते नाकात कोणा सांगलां तुमी कंत काडची देखून दवडले म्हळें बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू सन पडटाना बेंबेरांत म्हाका ना कंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू देखून जें कितें देवातान तुका म्हाका आमकां लाभलां हें संवसारी मनशांक तांकां मेळोंक ना देखून तांकां कितें ना देवाच्या जिवितान तांकां वांटोना देवाच्या जिवितान तांकां वांटोना
जावं पुरो संवसारान तांकां वांटो आसा आस्तीन तांकां वांटो आसा जावं पुरो संवसारी रितीन जावं पुरो तांच्या पयशा वरवीं गिरेस्का वरवीं हेने तेने भोंवोन हेरांक मेळनातलें कितें म्हणटात संवसार पळोवचे भाग तांकां लाभला जावं पुरो तो वांटो आसा जावं पुरो पूण देवाच्या बेसांवांनी आशिर्वादांत तांकां वांटो ना आनी तांचे नेनारपण आनी काळजाची दारुणायस हाका कारण कितें पोटवण पडल्यात तांचें नेनारपण म्हळ्यार ती नेनांत जेजून म्हळें न्ही बापा तांकां बक्षीत ते कितें करतात म्हण ते नेनांत म्हळ्यार पोटवण पडल्यात समजून येना जन्म येना कळीत ना नेनांत मात्र न्ही आनी काळजाची दारुणायस दारुणाय तूं कोण म्हाका सांगू म्हाका जाय तशें हांव करता काळजाची दारुणाय पूण तूं काणें म्हाका आमकां हांगा कोणाची खुशी करूंक म्हणून आयले हांव हांगासर देवाचें उतर तुका म्हाका आमकां कोणाची खुशी करूंक शिकयता आमची खुशी घे आतां आमी हांगा आसले हर एकल्यान आमची खुशी केल्ले जाल्यार हांगा लढाय जाती आहली मारामारी जाती आहली वय मू को जाल्यार परत पिठो जाती आहली देखून हांगा येयलेल्या हर एकल्याक देवाच्या उतरा मुखांतर जेजू कितें कळीत करता कोणाची खुशी करूंक मग तुजो कर खुशी तुजी पाळोंक मग तुजो कर खुशी तुजी पाळोंक फाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू फाटलाव तुजो करूंक आयला जेजू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर म्हाका स्वीकार त्या वरीन कितें जालां लज मर्याद सांडून सदिळाच्या जिवनाक ताणें वेंग मारल्या पळय न्ही लज मर्याद सांडून खंय कोणाकी तांचे काळीज धारून जालां ते कोणाचें आयकना ते तांकां जाय जाल्ल्या बरें तेंची येतात लज मर्याद सांडून सदिळाच्या जिवनाक सदिळाचें जीवन सळगी न्ही रानां सोडलेल्या मन जाती बरी भोवन खावन जेवन मात न्ही हांडून सदिळाचें जीवन पूण तुका म्हाका आमकां सदिळाचें जीवन जिवंक जेजून एकठांय केलां गे ना ती सदिळाचें जीवन जियेता तर जिवंक सोडा आनी सर्व तराच्या बुरश्या कामाक आपणाकच ताणें विकून घेतल्या संवसार म्हणजे बुरश्या कामांत जिवन आसा भाव म्हणजे बुरशीं कामां देखून हांवें तें कांतार केलें वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकोंक सोडनाका मेळ्ळें उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू सेवा तुजी करूंक म्हाका आदार दी जेजू आनी उतार तुजें परगट करूंक करपा दी जेजू म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू सदांच शिरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो तारो म्हजो जेजू सदांच कसलें भाग पळया तुज्यान म्हणजे आमचें बऱ्यांतल्या बऱ्या जाग्यार बऱ्यांतल्या बऱ्या जेजू वळखल्या भावा भयणी सांगाता हो बरो वेळ करसूंक मात्र न्ही समाधानीन शांतीन संतोषान उल्हासान मोगा मायपासान बऱ्यांतलें बरें देवाचें उतार आयकोंक बऱ्यांतलें बरें गायन करूंक बऱ्यांतलें बरें संगीत आयकोंक बऱ्यांतलो बरो परिसर वय मू बऱ्यांतली बरी शिस्त आसा अर्द वर बसूंक एक वर बसूंक तुमकां जाता कित्याक म्हळ्यार संवसारी रितीन तें आसा पण हांगा तशें न्ही कोण एकवट आयलां कोणा ते आमी एकवटांत आसा देखून दवरला म्हळ्यार नव्या जिवनांत ग्रीक म्हणलो जुदेव म्हणलो सितियान म्हणलो भेद ना आसूंक नजो आनी आसाना भिये नाकात खरेंच तुमी एकवटांत आसा जाल्यार सगळो भेदभाव सगळो वेता तुमचे आतां ल्हान व्हड म्हणलो बेदी वेता ग्रेस दुबळो म्हणलो भेद वेता हांव जनात उणें नाय म्हणलो बेदी वेता
आनी आमी कितें जाता एका मनाचें जाता कितें जाता जेजू सवय एका मनाचें जाता एका काळजाचें जाता एका भावार्थाचें जाता पूण संवसारी मनीस तशें न्ही तांकां ताणें कितें केलां सर तराच्या बुरश्या कामाक आपणाक कसं ताणें विकून घेतल्या विकून घेतल्यान खंय जुदासान पळय जेजू विकलो न्ही कित्याक जुदास संवसारी जिवीत जिवन आसलो पयशांक आशेवन आसलो गिरेस्काच्या फाटल्यान आसलो पळय की न्ही पूण वडोलो उल्लेख केलो भावान जाकेव आसलो पूण जेजूक वळखल्या उपरांत ते सकड अन्याय अनीत वायट आदारचे सगळे सांडटा वय मू पयशांची दुडवाची आशा गिरेस्काची आशा सोडटा आनी कोणाक फाटल्यान वता कोणाक आपणा थंय येवंक स्विकार करता पळया न्ही फरक पळया एकलो जुदास सगळें होगडावन गेलो जाकेव जेजू थंय येवन सगळें जोडून घेतलें ताणें फरक पो संवसारी मनशांक आनी आमकां जेजू थंय एकवटांत आसलेल्यांक देखून एकवटांत आसलेलीं तुमी हो एकवट कसो सांबाळून उरीचे आयकुया मुखार पूण तुमी क्रिस्तांतावन घेतिल्ली शिकवण असली न्हय आमकां ती शिकवण मेळिल्ली गी संवसारी मनीस संवसारी शिकवणेचेर आपलें जिवीत बांदून हाडटा तर संवसार असो जाता पूण तुका आनी म्हाका क्रिस्ताची शिकवण मेळ्ळ्या देखून आमी कोणाची जाता क्रिस्ताची जाता क्रिस्तांवणी जायते बडी उल्लेख केला धैर्यान उल्लेख केला क्रिस्तांव केल्ली आमकां तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्तांव केल्ली पूण हांगा देवाचें उतर आयकून हांव आनी तूं आमी क्रिस्ताची जाल्या हांव क्रिस्ताचो आनी क्रिस्त म्हजो देखून क्रिस्ताच्या शिकवणे वरवीं कितें जालां आमकां क्रिस्तांतावन घेतिल्ली शिकवण असली न्हय असलें न्ही दुबावाविणे जेजूच्या सता प्रमाणे तुमकां परगणी केल्या आनी शिकवण दिल्या सत आमकां परगट केला आज कित्याक आमकां सुटका तुमी आज कित्याक स्वतंत्र जाल्यात कित्याक तुमी हाळू जाल्यात कित्याक तुमी ह्या उजवाडाक आयल्यात कित्याक म्हळ्यार स्वताची सुवार्थ आमकां लाभल्या कसली आतां कोण आमकां न्ही जाय की सुटका दिता जो संवंजाला 8:31 आनी 32 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 31-32 हें सड आनी सड आमी जाणा जातना आमकां सुटका भाव म्हयनो आयका आपणाक सत मानतल्या सुदैवा कोणायकी न्ही जेजूक सत मानतल्याक धर्माक सत मानतल्याक न्ही आज धर्म म्हणून म्हजो धर्म उंचू तुजो धर्म उंचू म्हणून धर्माच्या नांवान कितें पऱ्या जाता कर्मा आज धर्म उखोल धरतात ना बाबा भयणीन धर्म उखोल धरना तुजो म्हजो आमचो कोणाचो धर्म उखोल धर कांय बरें जायना कोणाक उखोल धरीचे क्रिस्ताक देखून तुमी म्हज्या उतराक तुमी काल जावन सलशात जाल्यार जेजू म्हणटा म्हज्या उतरांक तुमी काल जावन सलशात जाल्यार तुमी म्हजे करे शीस जातल्यात तुमी सत जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुटका दितले हांगा येवन आमी कोणाच्या उतरांक जीत दिता कोणाच्या उतर आमी स्विकार करता जाल्यार करूंक ना जाल्यार ना केलां जाल्यार इतल्यो शिकवणी आयकोन तुमी देवाच्या उतराक स्विकार केला जाल्यार तुमी कोणाचे शीस जातात फादर जेरीचे बाबा आंड्रूचे बाबा स्टॅनीचे ना ते तिके जोरात विक्रमाचे ना आनी एकलो पापा असो आसा विजयाचे हांगा कोणी आमचे शीस जाल्ल्यात गे जाल्यार आतां आमकां सोडा आनी वसा कोणाचे पाटलाव आमी जेजूचे पाटलाव आमी जेजूचे घेवन कोरीस आमचे शांतीपणाचे पाटलाव आमी तुमी मुजे करे शीस जातल्यात देखून आज तुकाच न्हय आसा तूं न्ही जाय की जेजूचो शीस घे म्हणून संस्थांत आसाय धर्मांत आसाय आनी खंय आसा तें गरजेचें न्ही ह्या वाड्यांत त्या पिरगेचें त्या दिशेन तो ह्या देशांत त्या राज्यांत तें गरजेचें न्ही खंय आसल्यार हांव कोण आसो शीस देखून जाल्यार हांव कोण आसो पुता तूं कोण आसो दाडा हांव तितलेंच बाबा हांव जेजूचो भयणी हांव जेजूचो डॅडी हांव जेजूचो मम्मी हांव जेजूचो व्हडली माय आबा हांव शिकेरींक गेलो न्ही हांव
फळ्यान जाया ताची आनी ताका कितें जाता तशें आसता तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदवण्या वरवीं तुमकां नासाकवन पावयता ते परणे व्यक्तित्व तुमी खाण उडयसय. वय कितें उडे लागिना. पयलीं आमची साल कशी आसली नाका राग आसलो म्हाका. कोणेय एक उतार दिल्यार 10 उतार पाटीन दितालो वय मू. कोणेय शिकयता म्हणल्यार तुका हांव शिकयता रे तूं कोण वय की न्ही. पयलींची साल कशी आसली एक गडी चिंत न्हू बळ्या. हट्टी नेंगी नारळाची कट्टी नांगी या कॉन्क्रिटाची चट्टी वय की न्ही. पूण आतां एफेसकारां बरोवन सांग पावलो सांगता आदीं पयलें तुमी कितें आसल्यात म्हणून पळया न्ही तुमच्या पातका वरी अपराधा वरी आमी कितें जावन आसल्या म्हणून एफेसकारां बरोवन सांग पावलो सांगता आवस 2 वळी 1 आनी 2 एफेसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 1 and 2. तुमच्या अपराध आनी पातका वरवीं पयलें आमच्या अपराधा वरी आमच्या पातका वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्या आमी मेल्ल्या म्हणटा देवाचे उतार. कुडीन जिवासलो जावंक पुरो पूण आत्मीक जिवीत नातलें आमकां. जिवासलो जिवीत नातलें शांती नातली समाधान संतोष उल्हास मोग मायपास दया माया काकळूत उर्बा उमेद ही नातली आमचे थंय. एका काळार तुमी मेल्ल्यात म्हणटा देवाचे उतार. देखून तो आतां कितें वाचलें तुवें आमची पोरणी साल सांडून आपल्या खोट्या वंदवण्या वरवीं तुमकां नासाकवन पावयता ते परणे व्यक्तित्व तुमी खाण पोरणे उडयसय. व्यक्तित्व आमी कान उडयचे म्हणटा. हांवें सांगलें न्ही गी एका क्लासींत एकलो सरदारजीचो भुरगो सगळी क्लास घंटा मागीर टिचरीन वचून सोदून काडटा वो पुराय 2 हप्ते जावन घाल्ले सॉक्स घालून आयला. घाण ताका सांगलें हाले घाण सॉक्स घालून आयले सगळे क्लासीन बसूंक जायना फाल्यां येताना नवे घालण्याचे या बरें दुल्ले घालण्याचे म्हणून जायत टिचर म्हणून गेलो. दुसऱ्या दिसा परतून क्लासीन घाण येता हाजे सशींच काल सांगलें घालूंक ना रे टिचर नवेत नितळ मागीर घाण खंयची कालचे बोल्सान दवरल्यात टिचर म्हणाल. कालचे सॉक्स खंय आहात देखून आमची फाटली जिणी खंय आसा आमची साल खंय उडयल्या खंय खवयल्या. साबार पोटी अशेंच जाता. उस्तरून बळ्ळ्या तशें जाताय. उस्तरून बळ्ळ्यार उस्तराक लागलें मेळ्ळें खंय येता वळोन वता खंय गेला आमी सोदून येता आमी. तशें जेजू जशें आयिल्ल्या उपरांत जेजूक वळखल्या उपरांत आमचे आदले मेळ्ळें आसा अशुद्धपण आसा गेलां वय मू वळोन फाटीं पळोवंक सोदल्यार उडास काडल्यार मेळना मेळोन वचो. देखून त्या फाटल्या सालीक त्या पातकी जिवनाक पाठ करा. तुमचे अंतस्कन आनी तुमचे चिंताप नवें जायसय. म्हळ्या न्ही सगळें नवें जायचें बाबा. नितळ काळें नितळ मन नितळ जिवन नितळ. देखून हांवें सांगलें आमकां बरें नवें जायचें नितळ जायचें आमकां बरें जायचें. ताका ताजेवनी बरें भाग्यवंतपणी पवित्रपणी जियेल्लें जायचें. आमची चिंतना उतरां भोगना ताका मानवाल्लीं जायचें. देखून रोमाकारां बरोवन सांपाल म्हणटा न्ही आवश्य 12:2 संवसाराची साल आदारी नाकात म्हणटा तुमच्या जिणेचें रुपांतर जावं म्हणटा. ऐका रोमन्स 12:2 ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी देखून नाका. आसूं न्ही संवसारी म्हणजे संवसारान तांकां खंय सांगूंक वचनाकात. तांची खुशी करूंक सोडा तांकां आमकां कितें. पूण तुमी तांची खुशी करूंक तांचे बरी जावंक वचनाकात. देखून तो सांपाल म्हणटा संवसारची साल आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवीं जावं. मनां नवीं जायचे. कशी नवीं जातात मनां आमची मनां कशी नवीं जातात. कितें आदलें आसा दवरन आसा लोणचेच्या बुयांव आसा पोरणे पोरे घाल्लें कुसोन गेलां घाण येता मड्डी जाला आनी काले मोव जाला कोणाक खावंक नाका दवरूंक नाका त्यो आनी कितें दवरून बसल्या न्ही गी. मोबायलांतलें बरें डिलीट करता आमी. मोबायलांत हांव डिलीट करना ते हांगाचें डिलीट करूंक नाका आमकां. देखून तुमचें मन नवीं जावं तुमचे जिणेचें रुपांतर जावं. जिणेचें रुपांतर जावं म्हळ्यार 3 दीस बरें न्हेसून आयलें तें रुपांतर न्ही तें रुपादर्शी. पूण ह्या 3 दिसांनी देवाचें उतार आयकून फाल्यां आमी पोरणे न्हेसल्यार आमचें उलोवणें आमची चिंताप आमचें जिवीत आमची हालचाल आमचें नडतें ह्या आमी एकामेकाक थंय दाखोवन सोदो हुस्को मोग मायपाच शांती समाधान हें नवें जावं. आनी तवळ तुमी देवाची कुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात. म्हळ्यार त्या दाळा मात देव ताची खुशी आमकां कळीत करता.
देवाक आमी मानवल्ले जाल्या वेळार तेन्ना आमच्या जिणेचें रुपांतर जालें त्या वेळार मात देवाची खुशी कितें तुजे खातीर म्हजे खातीर देवाचें येवजण कितें आमी सोदून काडूंक शकता की संवसारी मनशाक देवाची येवजण कळीत जायना देवाची खुशी कळीत जायना पूण तूं तुजें मन नवें जालां तर देवाच्या उतार तुवें स्विकार केला तर देव तुका वाट दाखयता वाट दाखय तूं वाट दाखय सौम्या वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्या हर एक देश हर एक घडी तो म्हजे संगी रावोन वाट दाखय तो वाट 100% म्हाका हो बाबत बरोवपातीन विश्वास आसा हर एक घडी तो म्हाका वाट दाखयता कित्याक म्हळ्यार तूं ताका समर्पीत जाल्ल्या वेळार ताज्या उतरांचें तुजें जिवीत तूं बांदून हाडटा तो ताजी खुशी कळयता आतां भितर बसून आसलो देवाचें उतर आयकोन आसलो ती कॉन्क्रिटींग चलता भायर वचून येतना बाबा वचमान म्हणालो हे प्रोजेक्ट तुमी कशें सुरू केले खंयच्या धैर्यान सुरू केले म्हणालो हांवें जाल्यार म्हाका धैर्य गरज ना विजन प्रोविजन कोण करता विजन दिवचें ताणें प्रोविजन दिवचें वय गी म्हजें विजन आसल्यार दुसऱ्याचो प्रोविजन ना म्हणून डिविजन जाता म्हणालो म्हणजे विजन आसल्यार प्रोविजन ना देखून पुराय डिविजन जाता म्हणालो ना ताच्या उतरां काल ताज्या माना खातीर ताज्या महिमे खातीर ताज्या राजा खातीर तूं खरेंच तुजें मन बदलो ताज्या उतरांचेर तुजें जिवीत बांदून हाडटना तो तुज्या गरजान पावता हे सार तुका कितें जाय देव दितलो सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो विसार तुका कितें जाय देव दितलो सगळ्या तुज्या गरजां तुका तो पावतलो आपय ताका राखून आसा तुका तो आपय ताका राखून आसा तुका तो देखून तुमच्या जिणेंत तुमकां आनी मार्गदर्शन म्हणटा तुमकां आनी गायडन्स मेळो ना तर ताजे कडेन हांचे कडेन विचारूंक वचनाकात तुमचें मन नितळ करा बरी एक वस्ते रितीर करा आनी पळया वाटो कश्यो उक्त्यो जातात पळया साफ जातात पळया ताची येवजण तो तुमकां कळीत करता देखून पाटी हेच्या पयल्या वाचपाक देवाचे प्रतिरूप करून रचले नवे व्यक्तीत कसले व्यक्तीत तुका आनी म्हाका आमकां कशें रचलां देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन मोजा भरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला गुरत्व मोगास तुका आनी म्हाका ताचें प्रतिरूप जावन रचला म्हणटा देवाचें उतर ताच्या सारक्याचें आनी सुरप्याचें जावन रचला म्हणटात हें सारकें आनी स्वरूप तूं आनी हांव आमी परत जोडटना आनी तें कशें जोडचें तें सारकें कितें स्वरूप कितें म्हण तुमकां सारकें कळाचें जाल्यार वस्ते रितीर करा वेगळी करूंक नातली तें सारकें तें स्वरूप देखून ताणें सांगलें लेपतना उलो दिलो वो कुस्वार तुमचो करून घेया ह्या वो कुस्वार तुमचें थंय आसा जाल्यार ह्या कुस्वाराक अंत ना कसलो कुस्वार किडी मुयो गुळयो न्ही कोक्की सानी घालें निवऱ्यो न्ही आनी घालें लाडू ते न्ही बदलाक मोगू संतोषू वो कुस्वार पळय आमकां कसलो म्हणून गॅलेशियन चॅप्टर 5:22 सांगता वो कुस्वार आतां उडास दवरा सगळ्यांक करून एक एक तरी करा देखी हें सक्कोड करून म्हाका वेळ आसा फादर म्हणटात थोडे न्ही एक नमनेसो एक किलो करा मागीर वांटून दिया हर एका शुक्रार शेनवारा कसलो कुस्वार पूण आत्म्याचें फळ हे कुस्वार आत्म्याचो कुस्वार वो मोग मोग म्हणलो लाडू कोण करतात कितले जाण करूंक तयार आसात थोडी मोग म्हणलो लाडू करा थोड्यांनी हात उबारले अडीच हे केल्यार पावना घरा दवरचो न्ही मोग म्हणलो लाडू संतोष म्हणल्यो गुळयो समाधान म्हणल्यो निवऱ्यो सोसणीकाय म्हणलें कितें पातोळ्यो दयाळाय दयाळा म्हणल्यो कुकीसां वास बरेंपण बरेंपण म्हणलें कितें केकी विश्वासीपण म्हणलें काल चुडा बळेपण म्हणलो काराकाड्ड्यो स्वदमन म्हणल्यो चकल्यो कुणीच ना तयार करूंक आसतात
अब्बा नावां काडली अंडीला कितल्यो बऱ्यो करून काते आसले न्ही गी हां ओ कुसवार पूर्ण जायना हो कुसवार आडी आनी दिव्या वांटिया दोशी जाता आमी ह्या कुसवारा वरवीं कोणाकूच डायबिटीस येना वो कुसवार कितलोय केल्यार कोणाकच बीपी सडना वो कुसवार तुम्ही सोन्या पेटयेच्यो खरा काड्ड्यो केल्या बरें गॅस भरता न्ही वो कुसवार केल्यार कोणाक गॅस भरना भरताय आं नाका गी वो आं हें क्रिसमस तुजें आनी म्हजें आमचें आसता न्हू निमाणो श्वास पर्यंत वो जावं दी संभ्रम आचारान दाबाजो तुजो आनी म्हजो आमचो आनी त्या उल्हास बरीच जाता आमी संतोश बरीच जाता तेन्ना देवाचें प्रतिरूप तुजे थंय दिसून येता देवाचें व्यक्तित्व तुजे थंय दिसून येता आनी देवाचे प्रतिरूप करून रचले नवे व्यक्तीत नवे व्यक्तित्व संवसारान कोणाय की हें भोवशाय येवना म्हणून मोती कायल्या वो कुसवार तयार करूंक पळय ह्या जाग्यार कशें आमकां जेजून शिकयलो वळे न्ही गे वय मू शुक्रार येतना हाडा मात्र सोनवार येता न्ही खंय मेळ्ळ्यार दिवंक विसरा नाकात भासार मेळ्ळ्यार खाण दिया पोत्यांतलो न्ही गे आनी त्या दाळ कितें जाता देवाचें प्रतिरूप मात न्ही ताचें व्यक्तित्व तुजें आनी म्हजें आमचें जाता म्हणजे जिवनांत दिसता तें नितीवंतपणाचें आनी देव भक्तीचें नवें व्यक्तित्व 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 खंय गेल्यार तुजें म्हजें आमचें व्यक्तित्व भितर एक भायर एक न्ही भितर परजळ भायर परजळ आमी राती काले जिलमिलची नखेत्रां न्ही आमी उजवाडाकी जिलमिलचे नखेत्रां तसलें व्यक्तित्व तुजें आनी म्हजें आमचें जाता तुमी नेसा जय खंय असलें व्यक्तित्व कोणाक लाभता क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यार आयल्यार मात्र तें जाता देखून तूं 15वी वळ कितें म्हणटा ह्या पसोत 25वी वळ ह्या पसोत सर्व कपाटीपण तुमी पयस करा कपाटीपण भितर दवरून वो कुसवार भितर घाल्यार तो पुराय कुसवार कितें जाता घांटा अळे घाण आयलीच थोड्यांक तांची नाका अशी जाली वो सगळो कुसवार कर न्ही वो कुसवार सगळो कर न्ही भितर कितें आसा का बाटा भितर न्ही सोमाय कोणाय हें पळय करून का बाटा भितर दवरल्यार न्ही का पाटीपण भितर दवरल्यार सर्व कपाटीपण तुमी पयस करा देखून तें पयलें पयस करा हो कुसवार आमचे थंय या पोत्यांत गी या बॉक्सांत गी या कितें म्हणटात ह्या कोरण्यान दवरचें जाल्यार ह्या बोरनेंत दवरचें जाल्यार भितर आसलें कापाटीपण पयलें काण सोडा म्हणटा आतां कापाटीपण म्हळ्यार कितें कापाटी म्हळ्यार कितें हिपोक्रेसी म्हणटा आमी मुखार एक केदाळा हांवें थोडे फावटी न्यूज आयकताना ते हिंदींत 2 शब्द वापरतात खातनी आनी करणी म्हणून खातनी आनी करणी खातनी म्हळ्यार काणयो सांगच्यो कथा सांगची करणी म्हळ्यार करणी म्हळ्यार करचें वय मू देखलो कथनी एकलो आसा न्ही आमचो उता न्ही केल्लें केल्लें सांगूंक बोल बच्चन बरें करता तुमकां पूण आमी तशें न्ही आमी उलोवची गरज मेळ्ळ्या वेळार काण दिवचीच कुसवार मेळ्ळ्या वेळार काण सगळ्यांक दिवचो हाका ताका म्हणून पळोवन दिवचो न्ही मेळ्ळेल्या हर एकल्या तुजें व्यक्तित्व तशें जावं देखून त्या खातीर तुजें कापाटीपण तुजें तें आसलें काड आनी एकामेका सत उलया सत मानून घेतल्या भाव भयणीनो आमी सता खातीर जियेल्यार आमकां कसलीच भिरांत ना कित्याक वडोला आमी आयकलें म्हज्या उल्याक तुमी पाळो दिल्यार तुमी म्हजे शिश्य जातल्यात आनी तुमी सत जाणा जातले आनी ते सत तुमकां सत आमकां सुटका दिता जावं पुरो एका घडये भिरांत ते सत सांगल्या उपरांत भिरांत आसा पूण फोट मारल्यार न्हिदल्यार भिरांत उठताना भिरांत भायर गेल्यार भिरांत खंय म्हजी फोटो मारिल्ली धरल्यार म्हाका शिक्षा वय मू सो सांगलें शिक्षा जाल्या शिक्षा वय मू मोकली जाली काबार वय की न्ही देखून सत कितें जायचें
एकामेका सत उलया सत उलया देखून एफएस घरां बरोवन सांपाल म्हणटा सत जावन दी तुमच्या कमर बांद कई म्हळ्यार केदाळ पेंगटाक बांदलो तूं आल्या भशेन सत केदाळ बांदून आसायचे तुमच्या पेंगटाक एक कमर बांदा भशेन एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 14 ऐका पाटी सरण असताना तुम्ही दृढ रावची गरज सत जावन तुमचो कमर बांद सत जावन तुमचो कमर बांद देखून हांगा सताची सुवार्थ प्रगट जाता न्ही फोट ह्या एका जाग्यार मात्र न्ही तुम्ही केदाळा येया मातेवाच्या वांजेलांत 26 वर्स 14 सांगलेल्या प्रमाणे ही सताची शुभ वार्ता सगळ्या संवसारात प्रगट जायचे पण ह्या जाग्यार ही सताची सुवार्थ धैर्यान आमी प्रगट करता कांय स्पिरान नासतना ऐका मॅथ्यू 24 वर्स 14 आणि सुमेस्त परसा सुमेस्त परसांक सत कळीत जावचे खातीर राजाची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार प्रगट जातली म्हळ्यार सताची शुभ वार्ता हांगा देवाचे उतार ऐकता तुमकां हें पुराय बंडल म्हण दिसता गे पोटी म्हण दिसता गे हे पुरासे काय म्हणटात हांकां काम ना देखून बोव मारता म्हणटात गे जिवीत वय की न्ही असल्यात वय की न्ही सत वय की न्ही सगळ्यांक जायचे तूं काय जाय म्हाका जाय मनीस जाल्यार एक गरजेचें वय की न्ही सत शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकळूत जानवाय गिन्यान समजोनी सगळ्यांक गरजेचें वय की न्ही पळया न्ही हें सत मोगा विशयान सत शांती विशयान सत उजवाडा विशयान सत जिविता विशयान सत काकुलते विशयान सत ह्या सगळ्या जन्मा विशयान त्या गुटा विशयान त्या सता विशयान त्या मिस्तरा विशयान सगळें सत देखून सत शिकया आतां सत जाणा जाल्यार मात सत सच्चे कै वाडा कै उजवाट जो सच्चे कै वाडा कै उजवाट जो फांकै फवे देवोन ये सर्गींच्या सुखाक पावूंक ये पवित्रात्म्या देवोन ये सर्गींच्या सुखाक सताच्या आत्म्या सतमाका शिखय नितीच्या सूर्या उजवाट सताच्या आत्म्या सतमाका शिखय नितीच्या सूर्या सता वरवीं मात्र तुका आनी म्हाका आमकां सुटका मात्र न्ही जिवीत मात्र न्ही सगळें आत्तां कितें आमी सांगलें ससनाचें जिवीत संवसारांत आसतनाच तुजें आनी म्हजें आमचें जाता देखून रोमाकारां बरोवन सांपावली आमकां कितें सांगता ऐका रोमन्स चॅप्टर 13 आनी वर्स 8 तावन ऐका 14 पर्यंत रोमन्स 13 वर्स 8 to 14 वयर कितें म्हणलां एकामेका थंय खायदे देखून सगळ्यांकी बरेंपण जायचें सगळ्यांकी न्ही म्हजो स्वार्थ म्हाका एकल्या बरें जाल्यार पुरो हांवें बरें बरें केल्यार पुरो तशें न्ही सकाळीं आमी नश्ट करनासतना म्हज्या वणयेन प्रस्ताव काडलो दट्टोन वणी आसात न्ही म्हळ्यार ती देंवोन येताली आनी बाबा आर्थरान म्हळें हांगा ती रेतेरेक म्हण आयिल्ली भाव भयणी ती आयिल्ली देवाचें उतार आयकूंक पूण तिनूय दीस सकाळीं वेग्गी उठोवन राती तांणी काम केलां सकाळीं वेग्गी उठोवन काम केलां आनी हां सगळें जावन हांगा वेळार हांगा बैसन सकला देंवोन येताना तांची बॅग हांकां घेवन आज तुमी बेसरल्यात गे बॅग हांकां घेवन म्हणटाना भावार्थ म्हणलो कितलें काम केलां तांणी सगळ्यांची नांवां काडलीं गोंयांत तावन आयिल्ल्या भयणींनी हांगा कोप्पा तावन आयिल्ल्या भयणींनी बँगलोर तावन आयिल्ल्या भयणींनी सगळ्यांक सांगाता मेळून आनी मागीर हांगा 7th आसल्यांनी कितलें काम केलां म्हणटना म्हज्या वणयेन एक प्रस्ताव काडलो हांगा सकड एका कुटुंबा बरी रावन काम करतात आनी सकड सांगाता जी येतात न्ही गे त्या वरवीं हांगा आयिल्ल्या हर एकल्याक कोणाकी बायली म्हणून बोगाना म्हणाली हांगा आयिल्ल्या कोणाकच हांव आपूण बायलो बायली म्हणलें पळया न्ही हांव कितें सांगूं जाय वटपण उलोवचें न्ही देखून तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक हो कायदो आसा कोणी परकी न्ही वडोल सांगलें भावान परकी कोण पळय फिरकी तो मात्र फिरकी आमकां वडोल सांगलें न्ही संवसारी मनीस बरें फिरकी फिरला तांची मौत पूण हांव तूं आमी फिरकी न्ही परकी न्ही कोण टर्की टर्की पळयल्या तुमी न्ही कशी टर्की पळयल्या तुमी डिवायनांत आसतना हांवें पोसिल्ल्यो थंय सगळ्यांकी स्वागत करतले थंय हांगा मुखार आनी कशें
आतां हांव टर्की म्हणून चिंती नाका म्हळ्यार सगळ्यांक स्वागत हांवें केदां म्हणचें वेलकम वेलकम उलायकम वेलकम वेलकम उलायकम हांगा येवच्या पयलीं म्हाका मेसेज गेल्या ओरलांडून आमी 5 जाण येता वेलकम बाबा वेलकम आशिर्वाद दिलो आयिल्ल्या उपरांत ताका खंय तुळयो येता उलायकम म्हळ्यार ताका उलयकम म्हळ्यार इल्लें उणें उलय म्हळ्यार बरी समजता कोणा उलय कम थोड्यांच सगळ्यांक स्वागत भाव भयणीनो देखून हे कायदे एक एकल्याक न्ही देखून तो सांपाल रोमाकारां बरोबर कितें सांगता का एकामेकाचो मोग करचो एकच रीण तुवें आनी हांवें हर एकल्यान फारीक करूंक आसा खंय सगळो आमी रीणकारी हांगा आसले जेजूच्या एकवटांत आसलो हांव आनी तूं आमी हर एकलो रीणकारी आनी तें कितें तें रीण आमी फारीक करूंक आसा आतां का एकामेकाचो मोग करचो एकामेकाचो मोग करचो ह्या एका रिणा भायर ह्या एका रिणा भायर कोणाच्याय कसल्याय रिणान तुमी रावा नाका हें रीण खंय तुका आनी म्हाका आमकां कितलेंय आमी फारीक केल्यार मुग्धाना कितलोय मोग आमी दाखयल्यार एकामेका हें रीण फारीक जायना ह्या एका रिणा भायर खंयचेंच रीण तुमकां आसूंक नजो कित्याक पेल्याचो मोग करतलो सगळे नियम शास्त्र पाळटा देखून ताणें जेजून म्हळें न्ही की एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता जसो हांवें तुमचो मोग केलो उडयली तें उतार काण सांगलां जोच्या वांजेलांत आनी हांव स्वर 15:12 जॉन 15:12 हो म्हजो उपादेश म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी पळया न्ही नियम शास्त्र मोयजे मारपाक आयिल्ले वय मू जेजू नियम शास्त्र दिलाय जेजू नियम शास्त्र दिवना जुवांचो वांजेला वसवर 1:17 का नियम शास्त्र मोयजे मारपाक आयिल्लें खंय ऐका कित्याक धर्मशास्त्र मोयचे मारिफात धर्मशास्त्र मोयजे मारपाक आयिल्लें पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्त मारिफात आयिल्लें जेजू नियम शास्त्र तुका शिकयना भाव भयणीन जेजू तुका म्हाका आमकां नियम शास्त्र शिकयना ते सगळे नियम शास्त्र एका उपादेशांत आटापून आसा म्हणलें कितें तें एकामेकाचो मोग केल्ल्या वरी पेल्याचो मोग करतलो सगळे नियम शास्त्र पाळटा सगळे नियम शास्त्र पाळटा देखून आसतना बायबल बंद दवरा आसतना पवित्र पुस्तक आमकां गरज ना वो पवित्र पुस्तक उक्तो करा उक्तें सोम्या काळीज म्हजी उक्तें सोम्या काळीज तुज्या मोगान बरोवंक कुरपेन बरोवंक सक्तेन बरोवंक तुज्या मायपासान बरोवंक तुज्या काकुलतेन बरोवंक वो पवित्र पुस्तक उक्तो जावं दी देखून ह्या बुकांत असलें पुराय ह्या बुकांत येजे आनी ते प्रत्यक्ष जायचे प्रतवार करिनाका देखून एकामेकाचो मोग आसल्यार पळया न्ही हांगा जावं पळय उपादेश पयले न्ही उपादेश न्ही प्रतवार करिनाका म्हळ्यार 10 उपादेशांतलो एक उपादेश वय मू सोरी नाका म्हळ्यार 10 उपादेशांतलो एक आमी एकामेकाचो मोग करतना ही पळय अवकाश आसा गे हाका चोरी करूंक प्रद्वार आदारूंक या कोणाक जिशी मारूंक अवकाश आसा मोग करतल्यांक खरेंच आमी एकामेकाचो मोग करतल्यांक गाळी येटूंक अवकाश आसा राग करूंक अवकाश आसा खोबऱ्यो उलोवंक अवकाश आसा कोडी काडूंक अवकाश आसा मागीर देखून एक उपादेश आमी गुंडायन उठल्या तक्षण आज हांवें एकल्याचो मोग करीस आज कोणाक हांवें दुखोवंक नजो आज कोणाची हांवें कोडी काडूंक नजो आज कोणाच्यो हांवें खोबऱ्यो करूंक नजो आज हांवें कोणा विशयांत वायट चिंतूंक नजो कोणाक पळयल्यार म्हज्या मतीन वायट चिंतना येवंक नजो त्या दाळा आमी म्हणयत न्ही नाका कितें तसलें जिवीत नाका गे कदाळ संतोश भरीत उल्हास भरीत देखून प्रद्वार करिनाका जिवेशी मारिनाका चोरी नाका पेल्याच्या वस्तूची आशा करिनाका हे आनी हेर खंयचेय उपादेश आसात जाल्यार कितले आसूं हांगा वस्तू रेतर मात गुंडायन आमी दाखोवन दिता कित्याक म्हळ्यार तें तुमी लास्ट फर्स्ट एंड लास्ट ते मागीर तुमी सांडीचे सोडीचे आनी हें दरीचे म्हणून खंयचें तें दरीचे मुखली वळ तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर ह्या एक आदेशान तुजो तूं कसो मोग करताय तुजो तूं कसो मोग करताय म्हजो हांव कसो मोग करता म्हजो हुस्को म्हाका आसा की ना म्हजी खंत म्हळ्यार म्हज्या भलायके विशयांत कुडी विशयांत जालें म्हज्या बऱ्यापणा विशयांत म्हज्या खंयच्या विशयांत म्हाका हुस्को आसा की ना तो हुस्को हरांचो आसा जे
हांवें काली केल्यार पावना तेंच हेरांकी मेळासे. हांवें काली पळयल्यार पावना ते हेरांनी आतां वायट न्ही, वायट न्ही. हर एका रितीन म्हाका मेळिल्ली बरी खबर, म्हाका मेळिल्लो संतोश, म्हाका मेळिल्लो मोग, म्हाका मेळिल्लो मायपास, म्हाका लाभल्ली दाय माय काकळूत, म्हाका लाभल्लें बॉक्सांनी हेरांकी लाभासे. आनी ह्या एका आदेशान ते सोमेस्त आटापल्यात. सगळें आटापून आसा खंय. एकच आदेश सगळें आटापून आसा. मोग पेल्याक कसलेंच वायट करिना. न्ही मोग आसल्या कडेन वायट आसा गे बाबा. आतां सांगचें म्हण न्ही, हांव सांगता तुमकां आतां इतलीं वर्सां जावन 29 वर्सां 29 वर्सां जावन ह्या 7th आसा हांव. पूण आतां साबार रितीर मंदिरांनी पळयलां हांवें, खरो मोग आसल्या कडेन वायट ना, खरो मोग आसल्या कडेन द्वेश ना, राग ना. आनी इल्लो राग द्वेश आसा जाल्यार थंय कोणी रावना, रावंक शकना. आतां इतली 7th आसात, एकामेकाचो इल्लो राग दवरून सेवा करूंक जाता. सांगा आं, घरांत तर तुमी आसात, गोबयलां तुमी राग दवरून आसात, जियेता ते तुमी, जेलांत आसात तुमी, एकामेकाचें तोंड पळयनात, आसो दिनात, एकामेकाचो हुस्कोना, मोर थंय पोट थंय जा जाल्यार का ना जाल्यार पळय कशें जालें जिवीत. ताचे बदला जेलांत आसचें बरें, थंय जाल्यार वेळार जेवंक दितात, थंय बसून सगळ्यांक सांगता येयलें कामी दितात न्ही, मात एक्सरसायजी करूंक दितात. पळया न्ही बाबा, आज मोग नासतना आज कितें सगळें जालां. देखून हांवें कालच्या आनी परच्या शिकोवण्यात उलो दिलो. ह्या 9व्या वर्सा पयले हांगा आसले आमी हर एकल्यांनी आमकां कोण लागशिल्ले आसा तांकां पयले आमी जेजूसाची हाडीचे, आमच्या बऱ्यापणा वरवीं न्ही, आमच्या वायटा वरवीं, आमच्या उदारपणा वरवीं, आमच्या बऱ्या मना वरवीं, आमच्या बॉक्सानेच्या शेगुणा वरवीं, आमच्या न्ही हें केदाळ साद. जेन्ना म्हाका सांग कालतो करता तेन्ना साद. केन्ना हांव समजता सुकला जेजू सुकला, हांव करेस सुकला, बोरे आदारूंक हांव सुकला, सुकला जेजू सुकला, हांव करेस सुकला, बोरे आदारूंक हांव सुकला, माफ कर म्हाका, माफ कर, माफ कर म्हाका, माफ. केदाळ आमी आमचें फाटलें जिवीत न्ही हाडल्यार वयनीक एका काळार आमी आसलो. आज नाल्यार फाल्यां बरो जातलो तो, आज नाल्यार फाल्यां सारको जातलो. तें चिंता तुका आनी म्हाका आमकां आसा जाल्यार खंडीत आमी हेरां विशयां वायट चिंतेना. एक दीस येतलो, आतां तो उलोवन नासतनात आमी उलोवन आसतना ओ ल्हानपणार कसलो पोखरी तो, पोखरी तो. पूण आतां आतां जावन बरो ल्हान आसतना हांव पोखरी आसलो, पूण आतां मुकरी जावन हें मुकरी म्हळ्यार कळटा तुमकां, मस्जिदेंत वचून मुकरी हांव घालता आमी चिंते नाकात. म्हळ्यार सर्त कितें भाव भयणीनो, तुका सांगता म्हज्या मामाचें तें एक पूत आसलें नेमानिदू. तांचो एकलो पूत ल्हानपणान हट्टी म्हळ्यार जिद्दी म्हळ्यार म्हज्या दोळ्या मुखार ताका मार पडल्यात आवयचे अशें गी. आनी तो रागान वचून इतलें हटकन नासलो, गुड्यार बसतालो आनी खंय खंय कोणाक आयकनातलो. पूण आज तो भाव म्हज्या मामा सोबत चड भुरग्यां प्रास तो चड मोगाळ मायपासी जाला, आवयक बापायक तो सांबाळटा. मात्र न्ही सोम्याच्या 7th तो आसा आनी जायत्यांक तो बरें करना आसा. बांदप्याने उपकार ना म्हणलेलो फातोरस जावंक पावलो. हें जावन आसा कोणाचें काम, सोरसपळचें काम हें म्हणटा देवाचें उतर. कोणाचें काम देखून तो धांवप्रो आज हांगा वयर आसा, फाल्यां आनी कोणी तुमी सकला आसले वयर आसले आनी म्हाका सकला देवाचें पडटले. सांगू न्हय मरयेन गरम्यांक ताणें दुस्पाट आयल्यात मात्र न्ही, उंच आसना आसलेल्यांक ताणें सकला गेल्यांत आनी किरकोळ्यांक ताणें उंच उबारल्यात. देवाचें उतर सत. देखून ते कोण आमी कोणाकच ल्हान दृश्टीन पळोवचें न्ही. देखून तो सांगता देवाचें उतर ऐका. देखून माया मोगांत आसा नियमशास्त्राची संपूर्णता. माया मोगांत आसा नियमशास्त्राची संपूर्णता. रोमांकारां बरयल्लें पत्र 12:21 सांगता न्ही. रोमन्स चॅप्टर 12:21. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाका. तुमकां पाडाव करूंक दिनाकात. राग राग म्हणटाना पाड जाता. राग आसल्या दिलो मोग घेवन दी, राग आसलो माया जाता.
केदो व्हडलो वाघ येवन दी तो सादो जाता आं वायटान तुमकां पाडाव करून सोडी नाकात बगार बगार बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरा पळया न्ही काळोखाचे जैत वरीचे जाल्यार वाट खंयची उजवाड आसा काळोखाक उजवाडाचे जैत वरूंक जाता सांगा चिंतून पळया काळोख कितलो आसूं दी काळोखाक उजवाडाचेर जैत वरूंक जाता तुमच्या मोबायलांतलो एक टेंपरो काल म्हणतो फ्लॅश लायट वय मू ताकाय सयत काळोख भियेता की ना होय की न्ही इल्लोसो लायट आसल्यार ताजेर काळोखाक जैत वरूंक जाता पूण उजवाड काळोखाचेर जैत व्हरता की ना त्याच भाशेन सत फोटीचेर मोग रागाचेर तुजें बग्यानपण बोयतपण बरेंपण सर वायटाचेर जैत वरूंक शकता देखून त्या म्हज्या कंथनांत आसा न्ही हातांक म्हज्या बळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दे कुडीक म्हज्या घटाय दे उर्बेन भर म्हाका हातांक म्हज्या बळ दी पांयांक म्हज्या त्राण दे कुडीक म्हज्या घटाय दे उर्बेन भर म्हाका बरें करूंक हर एक देसा उजवाड दी म्हाका आनी खुशी तुजे स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका बरें करूंक हर एक देसा उजवाड दी म्हाका आनी खुशी तुजे स्विकार करूंक जानवाय दी म्हाका म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू सदां सेरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू म्हजो थारो म्हजो जेजू हिरो देखून आज बऱ्या वरी वायटाचे जैत व्हरूंक आमी खुशी वरी आं हे सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण नाही आता देवाचे उतर ऐकता ना आमी खंय पावल्या संवसाराक पावल्या गी संवसारांत मेकळे जावन देवाक लागीं पावल्या हां देखून केदाळ म्हणचे हर एक दीस आमी एक दीस चडटा चडटाना प्राय वाडटा वाडटाना आमी संवसाराक लागीं न्ही पोंडाक लागीं न्ही सिमिस्त्रेक लागीं न्ही सर्गाक ससण्याच्या जिविताक त्या पवित्रपणाक भगवंतपणाक त्या महिमेक असलें चिंताप दवरा तेन्ना तुमकां आनी बरें आदारूंक तुमकां तुमचें मन तुमकां वाट दाखयता आमी न्हिदेंतलो उठसो वेळ जालो देखून देवाचें उतार आमकां जागरण दिता मात्र न्ही उठा म्हणटा न्ही आमी हाज्या पयलें सांगलां न्ही इसायाच्या बुकांत वर्स 60 आनी वळ कितें म्हणटा एक आयसाया 60 वर्स 1 उठ उठ परसळीत जा कितें म्हणटा कोणी आसले की न्ही दोन न्हिद उठेल आमची ना कोणी न्हिदोंक ना पण देवाचें उतार म्हणटा आत्मीक न्हिदेंत आसात तर संवसाराच्या न्हिदेंत आसात तर दुडवाच्या न्हिदेंत आसात तर ह्या संवसाराच्या सर नालिसाच्या न्हिदेंत आसात जाल्यार उठ जेजूची ये आनी परजळीत जा कित्याक परजळीत जातात तुजो उजवाड आयला उजवाड आयला उजवाड आयला उजवाड आयला संवसाराचो उजवाड आयला जेजू आयला सडवून तूं कितलोय पर्स जळीत आसल्या काळोखान बसल्या तुजो पर्स जळ दिसताय आमी खंयसर पर्स जळटा पळया न्ही देखून तुजो उजवाड आयला तुका पर्स जळीत करूंक तो उजवाड कोण तो उजवाड म्हणलो जेजू तुजे थंय येवन पिडार करता जाल्यार तेदा तूं पर्स जळटाय तुजें तोंड पर्स जळटा तुजी चिंता पर्स जळटा तुजें उतार पर्स जळटा तुजें हर एक काम पर्स जळटा तुजें हर एक साल समकन पर्स जळटा तो उजवाड भितर आसा तर देखून न्हिदेंतली उठचो वेळ हो आमचें तारण आमी सत म्हणूंक सुरू करतना आसलेले ताचे प्रास चड आतां लागीं नाही आसा आमी क्रिस्तांव जावन जल्माल्या वय पूण त्या जाळ आमकां आमी सत मानतल्या वय पूण आतां पळय न्ही देवाचें उतर इतलें गुंडायन आयकल्या उपरांत तुजें म्हजें आमचें तारण तुजी म्हजी आमचें सुटका सोडवून त्या दाळाक आनी आतांक फरक आसा की ना आतां तुजें म्हजें आमचें तारण कितलें लागीं आसा जेजू थंय तारण जेजू नाटल्यार मरण पळय न्ही जेजू थंय तुका तारण लागीं आसा रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेंवसो जालो कसली रात
कसली रात कसलो काळोख पातकासो काळोख अनितीसो काळोख कसली रात वायटाची रात रात म्हणटाना कळली हांव दीस बुडलो रात म्हणून चिंतना राती जावचें सकट वायट अंधकारांत काळोखान जावचें सगळें मेळ्ळें अशुद्धपण चड वायट कामां रात काबार जाली आणि दीस उदें उसो जालो दीस उदेंसो जालो देखून आमी काळोखांतल्या कामाक पाठ करया वयनी पयलीं आमी काळोखांत आसतना काळोखाची कामां करनासल्यान जावं पुरो फटी सोरपानां गाळी शिराप झगडे लढाय तुमच्या ल्हानपणां पळोवना तुमी घरा भितर घरा भायर शेजारा ना गे पण आतां जेजू थंय आयिल्ले आपण आतां तुमच्या घरांनी आसा कोण ना सांगा कितल्या जाणांनी सांगलें आमकां एकवट आयलाय आमकां मोगान दवरलाय आमकां संतोशान भरलाय आमकां उजवाडान चलयलाय आमी सगळ्यान सजीवच्या एकवटांत येताना हें सगळें पयस वेता काळोखाच्या कामाक आमी पाठ करता बेबदेपण आमी पयस करता पानोत्सव आमी पयस करता रातीच्या सर कामांक आमी पयस करता आयका आणि उजवाडाची झुजाका वचनेस्या उजवाडाची झुजांका वचनेस्या आमचे साल समकण दिसा उजवाडाची येतल्या सणांक सहजले जावन आसो साल समकण म्हळ्यार तुजें हाल कितें म्हणटा हाल नडतें तुजें उलोवणें झाडां केदाळें पोचदें बुरशें बासकाळें केदाळ येता सांगा तुमी केदाळ आयिल्लें तुमच्या तोंडांत गोठुल्ल्या वेळार पुरा उडास न्हय तो देवसार भितर येताना पुरा उडास न्हय कोलो गाळी शिराप आनी नेंगी बुरशें दुसऱ्यांच्यान येनाय कोणा कितें कितें आमी बांदून दिता आनी कितें उलयता पुराय हाज्या पयलें सांगलां न्ही गे भावान सत भायर गेलीचे जाल्यार कितें करीचें सत उलोवचो एकलो खंय कोण 90 गेल्यार सत उलयता माते आसा बरें कळीत आसा 90 गेल्यार नायट 4 आयकयता जाल्यार सगळें सांगता खंय न्ही साबार जाण चुकोवन पडल्या तशेंच जैलात साबार वर्सां उपरांत तांची शिक्षा जावन फाटी आयल्या उपरांत गट्ट पियोवन पियल्ल्या उपरांत तांणी उलोवचें ताका काडून हांवें तर रे म्हणून थंय धरलो आनी परतून घालो ताका ताजें सोरुल्लें हांवें तर रे सांगलें हांगा उसारलें धरलो आनी घालो भितर काळोखाच्या कामाक फाट करा उजवाडाचें झुजाका वचन आसा आमचे साल समकण दिसा उजवाडाची येतल्या जणांक सहजले जावन आसो पोटार्दपण म्हणजे आशा खाण्याची जेवणाची पिवण्याची वर बसो पोटार्दपण बेबदेपण कामाचार पळय बेबदेपण म्हळ्यार न्ही पोर कोणी उल्लेख केलो न्ही खंय गे हांवें वाचलें गे आयकलें गे ह्या क्रिस्मसा दिसांनी विभाड जाल्लो दुडू सोऱ्याक आनी मासाक अर्ध्या संवसाराक दुबळ्या धाकट्यांक जेवण दिवेत म्हणून भावान सांगलें दिसता तितलो दुडू करशिला आनी एका त्या संन्यासीने सांगला तें एका हिंदू संन्यासीने तो व्हिडिओ म्हाका धाडलो कितले दुकोर मेले कितले कितें बकरे मेले कितले कुंकडां मेले कितल्यो बोतली काली जाल्यो आनी कितले 8 नेट कितलो धूड करशिल्लो विबाड केलो तो म्हणटा जेजू खातीर गी जेजू के मानवाता गी जेजू तुजे ता म्हणजे ता आमच्या ता ಎಂತ आशेता गी कितलोसो लोक बुकेन मरता दिसाक 8,000 लोक बुकेन मरता गे दिसाक गी एका मिनिटाक कितें देखून पोटादपण बेबदेपण खामाचार वा बासकळपण झगडी वा मोसर आमकां नाका क्रिस्ताच्या एकवटांत आयल्या उपरांत हें सगळें पयस वेता भाव भयणीनो ना झगडें ना मोसर ना राग हांवें सांगलां इल्लो किच्ची मोसर आसल्यार जालें हांवें सांगलां हाज्या पयलें तुका म्हाका आमकां सर्ग ना उगडा म्हणून बुक ऑफ 21:27 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 and verse 27 इल्लोसो किच्ची मोसर इल्लोसो राग इल्लीशी दुस्मानकाय इल्लेशे नांबोगसाणे इल्लोसो द्वेष इल्लोसो क्रोध इल्लोसो अहंकार इल्लोसो गर्व आसा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें हांगा कितें बरयलां पोटार्दपण या बेबदेपण या पानोत्सव आनी कितें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा तर देवाचें उतार सांगता आयका पूण बस्ट जाल्लें कितेंच खंयचेंच तांतू प्रवेश जावचें ना सर्गार प्रवेश जावचें ना
देखून हे सकड आसून या घडी हांव गेलो तर सीदा खंय कोंडाक खंयच्या कोंडाक एम कोंडाक यामा कोंडाक एम कोंड म्हळ्यार कितें यामाचें कोंड एम कोंड पळय न्ही इल्ली तरी भिरांत आसाची देवाची न्ही तुज्या नासाची इल्ली तरी आमकां आनी कितें देवाचें उतर आयकलें आमचो राग आमचे हगे आमचो मसर आमचे जिद्द आनी फारीकपणाची बगनां आनी हेरांक वायट मागचें आमचें तातूंत वसना जाल्यार इल्ली तरी भिरांत आसायचे आमी खंय वचून पावतले आमचें म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय आमचें म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय बरें वायट आमचें सदेक तांचे मात लेख दिवंक बरें वायट आमचें सदेकून तांचे आमकां रायका सोम्या जेजू क्रिस्ताकच तुमचें झुजा कवच कशें नेसा जेजूक तुमी नेसा सोम्या जेजूक तुमचें झुजा कवच तशें म्हळ्यार ताजें मन तुमचें मन जावन दी तांचें जिवीत तुजें जिवीत जावन दी ताजें कितें सगळें कितें म्हणटात जिवीत तुजें आनी म्हणजे आमचें जिवीत जावन दी आनी कुडीच्या वडण्यांक दादोशी करची चिंता ह्या फुडा सोडा देखून आनी कुडीक दादोशी करूंक पडे नाका सोम्याक दादोशी करूंक पडया आमी कोणा दादोशी करया सोमी केदां दादोशी जाता जेन्ना तूं आनी हांव आमी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलें ताजे बरी उजवाड जाता ताजे बरी हेरांक तांच्या जिवितांत रूच दिवचें मीठ जाता तेन्ना जेजू तुजें तें म्हजें तें आमचें तें एक जाता एका माते वसवांजेला वचो 5:13 तावन 16 पर्यंत आयकोम्या मीठ आनी उजवाड आतां मीठ आनी उजवाड मीठ कुजना आतां साम दाखयनाका तें मीठ कितलें गरजेचें म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जायची मीठ नासतना खंयच्याच खाणाक रोस तशेंच उजवाड नासल्यार आमी कांयच कितेंच करूंक ह्यो दोनीय गरजेचीं देखून जेजू म्हणटा आयका तुमी प्रथवेचें मीठ आमी जाय जे प्रथवेचें मीठ मीठच जर आळ्ळी जालें तर कित्याक ताका करसाण दिवची हांवें केदाळ म्हणचें आसा तुमी हांगा सबार जाण रांदतात की ना हांगा न्ही जाल्यार घरा रांदतात वय मू कोणी ना जाल्यार तुमीच रांदून जेवतात वय की न्ही ना आतां मीठ कितें करता 10 किलो मांस रांदलां दुकराचें वय मू 20 किलो मीठ घालतात वय की न्ही ना हो तुमकां रांदूंक येना तरी 10 किलो मांसाक कितलें मीठ गरजेचें तें 10 किलो मांस रुचीचें करीचें जाल्यार थोडेंच मीठ आमी जाय जे 10 किलो मांस न्ही आमी जाय जे तें रूच दिवचें मीठ संवसारी लोक 10 किलो मांसाक सरी करयत तांच्या जिवितांत रूच ना तुज्या कुटुंबांत जायतो लोक आसा तांच्या जिवितांत रूच ना तांकां भावट ना भरोसो ना फाती ना विश्वास ना सगळें तांणी सांडलां खंय ते बेजार इरा तांकां दोस्ता मीठ नासलेल्या त्या मांसा बरी देखून ताच्या जिवितांत तुवें आनी हांवें रूच दिवचें तसलें मीठ जाय जे एका काळार आमच्या जिवितांत रूच आशिल्ले देवान ताज्या सेवकां मुखांत वय मू तुका जावन म्हाका जावन आमकां सगळ्यांक आमच्या जिवितांत आमचें जिवीत कितें केलां रुचीक केलां आनी आज आमी हेरांक तांचें जिवीत रुचीचें करीचें देखून तो जेजू म्हणटा तुमी जाय जे प्रथवेचें मीठ आनी जर तर हें मीठच तुमी हेरांक तांचें जिवीत जोडून दिवचें तसलें म्हणजे शिस जावच्या बदला तुमीच आळणी जाल्यात तर भायर उडोवंक आनी पांयां तळां मस्तूंक शिवाय हेर कितें उपकार ना आतां जेजू संवसाराक येवन कितें दिवन गेलो आमच्या जिविताक रूच दिवन गेलो वय की न्ही एकलो येवन सगळ्या संवसाराक ताणें रूच दिली वय की वय आतां तो गेल्ल्या उपरांत रूच जोडलेले न्ही ह्या कोणाक रूच मेळ्ळ्या आमी जायचे हेरांक रूच दिवचें तसलें मात्र न्ही मुखार जेजू कितें म्हणटा तुमी संवसाराचो उजवाड आतां तो उजवाड जावन आयला केदाळ पळया न्ही एकल्या कडेन मात्र आसा बरो जोक सांगलो न्ही सिगरेट ओडूंक तो काडी हें घालें उज्या पेट सोदतलो म्हणून खंय सोदली मेळो ना म्हणून भोव काल पेटोवन दवरली वात ते पालवण न्हिदलो खंय सांगू ह्या भावान आमी तशें न्हिदता पेटोवन दवरली वाता पळय ती आनी कोणाक उजवाड नाका म्हजी वात म्हाकाच
आतां न्ही जाल्यार हांगा आमी त्या प्रमाणे पयलें जाल्यार तुमी तुमच्या इगर्जांनी फिरगजांनी त्या पास्काच्या राती वय मू पास्काची वात त्या उज्या हातान पेटयतात वय की न्ही तुमच्या सगळ्यांचे वाती पेटयलेल्यो आसतात न्ही कितें काय आतां वाती मात आसता उजवाड आसताय पूण त्या उज्या हातान ती एक वात पेटोवन त्या एका वातींतल्यान आपले उजवाड क्रिस्तास म्हणटा ना 1 फावटी 2 फावटी 3 फावटी न्ही तुमी आनी राखोन येतात पयले फावटी बोम मारतात दिना तुमकां मोदेवन आनी फावटी त्या दाळे तुमी धांवून येतात वाती करून मेळना तुमकां तिसरे फावटी आल्तारीर येवन उजवाड क्रिस्तास म्हणून न्ही ताजे उपरांत तुमी येतात वाती कान पयलो येता आनी म्हाका मेळ्ळो पुरो कान धांवता की दुसऱ्यान दिता आहा कितलें बरें करून समजालें पळय तुमकां त्यो मेनाच्या वाती तुमी एका वातींतल्यान पेटयतात तुमकां मेळिल्लो उजवाड आनी कोणी तुमच्या फाटल्यान आसलो वाती घेवन येता ताका तुमी दितात ताजी वात पेट्टा आनी तो आनी एकल्या दिता असल्या सगळ्यांची वाती पेटतात वय मो हेंच कित्याक जावं नजो तुज्या म्हणजे आमच्या आत्मीक जिवितांत उजवाड म्हळ्यार अर्थवो म्हाका मेळिल्ली जानवाय म्हाका मेळिल्ली समजणी म्हाका मेळिल्लो संतोश म्हाका मेळिल्लो मोग म्हाका मेळिल्लें बक्षाने म्हाका मेळिल्ली कुरपा काकळूत हेरांकी मेळा जाय आनी तांचें जिवीत उजवाडाचें जायचें देखून जावं मागीर जेजूच म्हणटा न्ही ऐका दोंगराच्या ताळवेर बांदला तें शहर लिपून उरना कोणी मनीस दिवो पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना कोणी पेटोवन कळशे पोंदा दवरिना आनी दवरल्यार खंयच्या फायद्याक न्ही तो देखून हांवें केदां म्हणचें आसा न्ही दिस लिटल गायडींग लायट ऑफ माय I'm going to let it shine, this little guiding light of mine. I'm going to let it shine, this little guiding light of mine. I'm going to let it shine all the time. बरें हां तें कांतार hide it under a bushel, oh no. I'm going to let it shine, hide it under a bushel, oh no. I'm going to let it shine, hide it under a bushel, oh no. I'm going to let it shine all the time. Let it shine all the time, म्हळ्यार पालवो नजो पालवाचे के दाळा हां त्या दीस त्या अनुसार ही वात पेटोवन आसा आनी उजवाड हेरांक मात्र 16वी वर्स सांगता तुज्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन तुजें बरें जिवीत पळोवन तुजें उदारपण पळोवन तुवें हेरांक दिल्लो तो मोग पळोवन कितें जाता तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार परसळो ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गीच्या बापाक महिमा दिवं एक बरी करणे देवाक महिमा हाडटा भाव म्हयने जावं बरो तुका महिमा म्हळ्यार तुका शाबासकी मेळटा हो बरें केलें शाबास शाबास म्हण ताळयो मेळटात पूण तुज्या एका बऱ्या करण्या वरवीं देवाची उतर सांगता कोणाक महिमा जातात देखून आमच्या जायत्या बऱ्या कामा वरवीं त्याच देवाक महिमा जावं दी तो जेजू उजवाड आमी जोडून काळोखांत आसल्या उजवाडाक हाडूंक ह्या घडये तावन अनिमानी घडी पर्यंत आमच्या बऱ्यापणा वरवीं तांकां जशें हाडूंक आमी जोडलें तें जिवितांनी आपणावंक आमी सकड उजवाड जावया पृथ्वीचें मीठ जावया आनी स्वता नितीची जिविताची वाट जावया हें सभाग देव तुका म्हाका आमकां सर्वांक दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.